Farmers in Surla are still awaiting the outstanding compensation that was awarded by a court in 2007 for the loss they had suffered after the mining silt entered their agricultural fields, rendering the soil infertile for cultivation. Around 2,000 farmers in Surla village of Bicholim Taluka have been cultivating the land, measuring 44 lakh square meters, before the mining activity in the area began. However, after the commencement of mining, the farmers started facing water shortage and seepage of mining silt into their fields. Due to the problems faced by the farmers, the Surla Gram Kriti Manch had filed a case in the High Court in the year 2004 against the concerned mining companies, demanding restoration of the fields and adequate compensation for the incurred losses. After a long battle in the courts in the year 2007, the court ruled in favor of the farmers and directed the concerned mining companies to pay a total of 3 crore 66 lakhs to the affected farmers. However, a mere 16 lakhs have been distributed, while the rest of the money is in the government's custody. The government had appointed the Deputy Collector of Bicholim as the nodal officer for the distribution of compensation. Speaking to media persons, farmers stated that with the frequent appointment of new deputy collectors, the matter invariably gets delayed. समृद्ध असलेलो गाव आसा, पण मधल्या काळात हे मायनिंग आयले आणि मायनिंगान थोड्यो गजाली बऱ्यो जाल्यो, त्याच बरोबर थोड्यो वायटूय जाल्यो. सांगपाचें म्हणजे वायट जाल्यो मीन्स शेताची जी मायनीचे जे ओरिजिनल पॉइंट आसा ते शेता खातीर आनी कुळागरां खातीर जे उदक आसतालें थंयच असलेल्या कारणान आमचे टोटल ते डिस्टर्ब केले गेले आणि शेता कुळागरांक उदक भयंकर कमी जावं लागलें आणि डोंगराच्या माथ्याक असलेल्या कारणान जो फ्लो येतालो तो शेता कुळागरांनी येवन साचपाक लागलो आणि आमकां उदकाक आनी उदक म्हण परत डस्ट पोल्युशन जावन भयंकर डिस्टर्ब जावपाक लागले. आणि फायदो म्हणजे जे कोण बाबडे गांवांत गरीब लोक असले तांकां तेचेर काम मेळोंक लागलें. पूण काम मेळ्ळें खरें, पूण ही शेतां भातां पडींग पडपाच्या स्थितीर आयली. कित्याक तर तेतून सिल्ट डिपॉझिट जायत गेलो. डिपॉझिट जावन आयज ही परिस्थिती जाल्ली आसा की तेका उदक चडणें कठीण वयता. परत ती माती आसा तितून सारें भरपूर घालचें पडटा आमकां आतां, कारण सारें घालिना ती पिकाना. एग्रीकल्चराचो रिपोर्ट सुद्दां आसा जंय माती हे आमचो कमी पडलेलो आसा, जो सिल्टिंग जावन जे कमी जाल्ले जमिनी आसा तेचो एग्रीकल्चराचो रिपोर्ट आसा. सुर्लान जर 1 मिटराक जर ऑल ओव्हर गोव्यान 1 मिटराक 1 किलो पिकता जाल्यार सुर्लान ते 1.5च्या वयर पिकता अशें ते म्हणटा. 1.25 म्हणजे 1.25 किलोच्या वयर पिकता. इतकी ही फर्टायल जमीन आसा आणि आयज ती खंय तरी नष्ट जावपाच्या जागेर पावल्ली आसा. कलेक्टरा कडेन येयल्ल्या कलेक्टराक आमी मेळ्ळे, सगळो आमचो प्रॉब्लेम सांगलो. येयल्लो कलेक्टर आयकून घेता, समजून घेता, म्हणसर तेची ट्रान्सफर जाता, दुसरो कलेक्टर येता. अशें आमी 7-8 कलेक्टर जाले. आमी आतां आमदारा कडेन आमचो विशय मांडला, आमदारान तो हातीन घेता म्हणून सांगला आणि कोण तरी स्पेशल मनीस अपॉइंट करता म्हणून सांगला, पूण अजून पर्यंत कांय जाल्लें आमकां कळोंक ना. व्हाळाची खोलाय चड जाली पावस पडल्या कारणान. खोलाय चड जाली आणि उदक वयर चडनाले. आता उदक फ्लो जाता, पण शेतान माती पडलेली आसा. आमी आतां सगळ्याक शेतान सर्वे केल्ली की माती खंय खंय कितकी पडल्या. त्या टायमार आमकां एग्रीकल्चर हे आसले, झेडेओचे मनीस आसले, ते खूब हेल्पफूल आसले. तेंच्यांनी आमच्या वांगडा सादारण म्हणजे सगळे म्हयनोभर आमच्या वांगडा भोंवून ते प्रत्येक कडेन तेंच्यांनी अशी माती काडून पळयली, एक स्टेप बाय स्टेप अशी माती काडून पळयली. तर एकी कडेन कितके पाऊण मिटर पडल्या जाल्यार एकी कडेन 2.5 मिटर सुद्दां माती पडलेली आसा शेतान. त्या खातीर आतां ते शेत करपाक आमकां शक्य जायना ते मातये खातीर. म्हणजे माती चड पडल्या कारणान उदक चडना आणि उदक चडना म्हणून शेत करूंक मेळना. President of Surla Gram Kriti Samiti, Gokuldas Kaunkar, stated that they have apprised the local MLA of Saklim to solve their problem. सगळ्याचेर आमी केस फायल केली आणि केस फायल केली आमी 2004 केस फायल करतकू आमी 2007 केस जिखली. आमी विन जाले. फर्स्ट असेसमेंट 3 कोटी 66 लाखाचो पयलो एक असेसमेंट आमकां मेळ्ळो आणि सगळ्या मायन ओनरांनी ते पयशे डिस्ट्रीब्यूट केले, हे केले, कंट्रीब्यूट केले. हितूर चेक मेळ्ळे आमकां. म्हणून वाडपाक एज ए कोर्ट कमिशनर म्हणून डेप्युटी कलेक्टरांनी केलो. डेप्युटी कलेक्टरा कडेन कितें प्रॉब्लेम जालें ते अजून पर्यंत आमकां म्हणजे खाली 16 लाख आमकां पयशे वाटले, बाकीचे पयशे वाटले गेले ना. म्हणून आमकां वायट दिसता खूब की आमी दिसाचे रात करून हायकोर्टाक झगडून सुद्दां आमकां पयशे मेळोवन हाडले, पूण आमकां अजून पयशे मेळोंक ना. पूण त्या खातीर खूब वायट दिसता. हेजेर खंय तरी एक राजकीय हे येवन दबाव येवन हे पयशे शेतकऱ्यांक मेळपाक जाय. आणि आतां हो सारको एक असो हे आसा वेळ की
खरो हे वेळ आसा की आतांच पयशे मेळपाक जाय. जर पयलींच्या काळान मेळ्ळे आसले जाल्यार ते मायन गाडी घेवन कितें तरी खंय तरी हें करतले आहले आनी वायट हेका यूज जातले. आतां जर ते पयशे मेळ्ळे जाल्यार बऱ्या कामाक यूज जातले आहले. पण हांगा मायन चालू आसतना शेतां करताले तुमी? हय, मायन चालू आसतना हांगा शेतां करताले आनी शेतां अशें करताले की सादारणशी ऑनरेबल सो म्हटल्यार जाता. हांव तुजे कडेन वचप, तूं म्हाजे कडेन येवप,